जमीन वाल्डिक जेल बमून बायलांक हांव एक उतर सांगता समारी भाईल्यान सांगिल्ले आयकू नाकाची हां हांव सांगता म्हण हांव कसले जेवो 10 वर्स जाले आमगेले वाल्डीक जेवन तीन सांगिल्ले कसले आयकना आज सकाळ हट गेले सुरेक हांव घालूंक बळ्याची मागीर आई रंगाशी याची म्हणून हांव आयकनी हांव सीदा हांव म्हळ्ळें कसले जावो हांव सुरे आयदन घासूचें म्हूण सांग तशी तुमी आयकू नाकाची हां मागीर हांव सांगनी म्हणून सांगू नाकाची कळ्ळें ना हां